सध्या डिसेंबर म्हयनो लागीं येता आनी आमच्या तिसवाडी म्हालांत तशेंच गोंयच्या कोस्टल एरियान जे खाजन शेती आसता ताज्यो ज्यो मानशाच्यो पावणी आसता त्या मानशाच्या पावणीचे मागीर एक माहोल आसता तो तयार जाता। आनी हांव मुद्दम आज हो व्हिडिओ काडटा कित्याक आयज एक नेवरा हो ग्रांड टेनंट असोसिएशनाची मिटींग आसा। तश्यो तिसवाडी म्हालांतल्या सगळ्या बाकीची जी टेनंट असोसिएशन आसा तांच्यो मिटींग जातल्यो, घडये तांच्यो नव्यो कमिटी जावपाचे आसा आनी रोखडेच मागीर डिसेंबरान ऑक्शन जातली आनी ही मानशाची जी करोडो रुपयाची एक उलाढाल आसता ती सुरू जातली। आनी आमी अशें पळयलां की हालीं की आज ही खाजन शेती जी आसा ती नश्ट जाल्ली आसा, बांद सारके ना, मानसो मोडलेले आसा, पूण पावणे ह्यो चालूच उरता, कोण तरी त्यो घेता आनी ते पावणेकार मागीर परत कमिटी आनी पावणेकार आनी गव्हर्मेंट हे मेळून मामलेदार आनी सगळे ऑफिसर मेळून शेतांनी उदक सोडटात आनी शेतान खारें उदक घेवन फक्त नुस्त्याची पैदास करतात आनी नुस्त्याचेर पयशे करतात। ह्या हितून कितें जाता की कमिटी आसता ती एक थोड्याच मेंबराची आसता, मेंबर टेनंट अजून थोड्याची नांवां ना, सो थंय एक 10-12 मेंबर आसता। तर नेवरा खाजनाची हांव तुमकां केस सांगता, तश्योच केसी बाकीच्यो तूं कुडका म्हण आनी बाकीचे जे नेवरा डोंगरी खंय शेतां आसा थंय सगळे कडेन हीच सिस्टम चालू आसा। हांव ती स्पेसिफिकली सांगना, पूण आज नेवरा टेनंट असोसिएशनाची मिटींग हांवें अशें आयकलां की ही जी एक्झिस्टिंग कमिटी आसा तेचेर दुसऱ्या मेंबरांनी ऑब्जेक्शन हाडलेलें, ती इलिगल आसा, ते सारकें काम करिना, गैरवेव्हार अशें कितें कितें आसा। हांव ते खरें आसा अशें म्हणना, पूण आतां इलेक्शन आसा थंय म्हाका आतां 2-3 फॅक्शन जाल्या, 1-2 फॅक्शनां ऑलरेडी आसात ती, प्लस एक तिसरें फॅक्शन एका बीजेपीतल्याच नेत्याचे जो एक्स MLA त्या एरियाचो तेणे स्वता आतां तातूंत लक्ष घातलां आनी ताचे स्वताचे एक पॅनल उबी करपाचे हालचाली आयज 10:30 जी मिटींग आसा थंय आसा अशें आयकलां। कित्याक काल राती तर एकदम ते खूब हें आशिल्लें, म्हणजे जशी जनरल इलेक्शन जाता तशी इलेक्शनाची थंय माहोल जाला आनी सगळे तरेची आमिशां ते जे कोण थोडेशे वोटर आसा तांकां दाखयतात। मजा कितें की तातूंत थोडे जे एक्झिस्टिंग जे मेंबर आशिल्ले, जे वोटींग रायट आशिल्ले, तेंची नांवां आतां इलेक्टरल रोलांतल्यान काडून उडयल्या, ते वोटींग रोलांतल्यान, आनी नवीं नांवां एड केल्या। आनी अशें आयकलां काल सुद्दां नवीं नांवां कोणाच्या तरी आशिर्वादान, स्पेशली ह्या पॉलिटिकल लिडराच्या आशिर्वादान तितून चल्ल्या। नेवरा हो गांव विरेश बोरकार MLA त्याच गांवचो, ताजोय भाव, तेजे बाकीचे खूब जाण फ्रेंड्स आनी बाकीचे शेतकार नॅचरली कित्याक ते थंयच आसा, ह्या सगळे हितूनी आसात, तेवूय खंय तरी म्हाका पॅनलान आसा आनी मानसो घेता। सो एक म्हणल्यार कमिटी खंयच्या खंय जाता, दुसरी मानसो ज्यो पावणी घेता ताजेर मेन क्वेश्चन आसा की हे मानशेकार जे आसा ते एक्चुअली शेतकार आसपा जाय, ते शेतकार ना चडशे। आमी ते आमचे कडेन रिप्लाय आसा, आतां तितून नॉन गोवन घुसल्यात, सो मानशेकारूय सारके ना आनी वोटर रोलूय सारको ना। आनी आयज जे पळय इलेक्शन जातले ते इलेक्शनान कितेंय जावपाक शकता, ते गैरवेव्हाराक जागो आसा आनी ताका लागून म्हाका दिसता सरकारान, स्पेशली तिसवाडीच्या मामलेदारान आनी डेप्युटी कलेक्टरान आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान हातूंत लक्ष घालपा जाय आनी हे जे प्रकार चल्ल्या ते थांबोवपा जाय आनी अंदूच्या वर्सा ज्यो मानशाच्यो पावण्यो आसा तो एक तर बंद करपाच्यो वा त्यो बरे भशेन करपाच्यो आनी ज्यो फक्त चालू आसा त्योच माणसाचे पावणी करपाच्यो। तुम्ही पळयतात GNH।